आज आमी हांगा जमल्यात। आमी खुबशे लोकांनी पाशयेस काडला आनी म्हाका दिसता पाशयेस काडपाची तांकां गरज आसा आनी भिवपाची गरज आसा। आज आमी हेल्मेट मागीर आमचे पॅड सगळे घेवन येयल्यात। इवन डामारूय हाडला, खडी हाडला आनी कचरो हाडला। आयज दोन इश्यूज आसात ज्या जाग्यार हो सरकार इतलो घाणेरडो जाल्लो की तेंच्यांनी जे आमचे टॅक्साचे पयशे उदकान घातलेले आहा। आतां कितलेशे म्हयने जाले लोकांक त्रास जाता ह्या खड्ड्या खातीर। पोरूय सांगलेले सगळे खड्डे आहा ते आमी अमके दिसा सोडटले। अरे फेस्टिवल येयल्या पर तुमी जागे जातात, तेच्या पयलीं जागे जायनात तुमी। सो आमी म्युन्सिपाल्टीक PWDीक मंडे पर्यंत वॉर्निंग दिता, जर तेंच्यांनी जे खड्डे आसात सगळ्या पूर्ण करूंक ना जाल्यार खडी डामार आनी जे सिवेजीचे आमचे गार्बेजचे खुबशे प्रॉब्लम आहा हे म्युन्सिपाल्टीन आमी हो कचरो आसा पळय ते आमी म्युन्सिपाल्टीन घेवन वयतले। आनी हे जे डामार आनी खडी आहा आनी कितें आहा ते म्हाका दिसता तांकां जर ह्या सरकाराक आनी डिपार्टमेंटाक भीक लागल्या जाल्यार तांकां आमी थंयसर डोनेट करतले। आतां कितलेशे दीस जाले ह्या खड्ड्याक म्हाका दिसता लोकांचे गाडये मोडले, लोकांचे जीव गेले, कितलेशे लोक हॉस्पिटलांत पडले तरी ते हो सरकार जागो जायना आनी सांगता की खड्डे आसा ते खंय दाखया खंय तांकां। म्हाका दिसता हो सरकार आयसीयून न्हिदला काय कितें। आनी जी डिपार्टमेंट आहा ट्राफीक डिपार्टमेंट म्हणा तुमी, RTO डिपार्टमेंट म्हणा, पुलीस डिपार्टमेंट म्हणा, हेंचें फक्त काम जालां सद्या रेव्हेन्यू जनरेट करपाचें आनी करप्शनाचें। पुलीस डिपार्टमेंटाकूय सांगता आनी RTO डिपार्टमेंटाकूय सांगता ट्राफीक डिपार्टमेंट हे जे फेस्टिवल आसा पळय तेन्ना तुमी ते हे खड्डे म्हाका दिसना 14 पर्यंत जातले काय ना। हेजे ट्राफीक कंट्रोल तुमी करपाची गरज आसा। न्हू लोकांक न्ही खंयसर तरी लिपोवन धरपाची। ज्या ट्राफीक ह्या खड्ड्यां खातीर ह्या पोथ होला खातीर जाता तेन्ना सरकारान जे डिपार्टमेंट आहा ट्राफीक तांकां ट्राफीक कंट्रोल सारकें करपाक जाय। आमचे जे सिग्नल्स लायटी आहात ते सारके चलना आनी जी घाणीची वस्तू आहा जे गार्बेज आहा सगळ्या बरोबर पसरलेली आसा ते म्युन्सिपाल्टीची ड्युटी ती कलेक्ट करपाक फक्त गार्बेज म्हाका दिसता सारकी कलेक्शन होम जायना आनी रस्त्यांचेर गार्बेज पडलेली आसता। म्हाका दिसता आमचो असो टायम येतलो हांकां की आमी गार्बेज घेवन म्युन्सिपाल्टीन सगळ्यांक ह्या कावन्सिलरांक भेट दिवपाची गरज आसा। काम करिना हांव मागता की बेगीन जागे जाया आनी जशे ह्या सरकारान चोरयाचे हे वाडलेले आसा तेन्ना पुलीस डिपार्टमेंटा कडेन मागता की ह्या फेस्टिवलाक जे जे घरा बंद आसात जे आमचे भाव भयणां भोंवतणी वयतात तेंचे घराची सुरक्षा तेंची सुरक्षा इम्पॉर्टंट आसा। आज जे आमी हांगा आंदोलन केल्लें आसा ते सगळे जे रिस्पॉन्सिबल नागरीक आसा जांकां दिसता की कितें तरी म्हापशान बरें जावचें, गोंयान बरें जावचें अशें सगळे जाण एकठांय आयिल्ले आसा। आनी आज आमी हे जे खड्डे पडल्या अख्खे गोंयभर आमी जर पळयत जाल्यार आज खड्डे पडिल्ले आसा आनी म्हापशान तर चडूच पडिल्ले आसा। म्हापशान मातसो लोकांक पेशंस चड म्हणून हांगा जितले खड्डे पडल्या ते लोक ओकिरान पळयत आसा। फाटीं धुळेरान ह्याच खड्ड्यां खातीर एका भुरग्याचो जीव गेल्लो आसा आनी कितलेशेच जाण इवन तुमकां रिपोर्टरांकूय खुबदां स्कुटरीन येतना हांगा त्रास जाता आसतले तशें आमकांय जाता। हांगा स्कुटरी गाडयो मोडल्यो लोकांच्यो, हातपाय मोडले, अशी वायट परिस्थिती म्हापशान उद्भवलेली आसा आनी हे कांयच हाजेर करिना। जर सरकार पळयत जाल्यार तुमकां सगळ्यांक याद आसतली की गोंयचो मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हाणें खंयच्या तरी वर्सा 2-3 वर्सां पयलीं म्हणिल्लें की 1 नोव्हेंबरा उपरांत खड्डे दिश्टीच पडचे ना म्हणून अख्खे गोंयभर। फक्त तो हांव म्हणिना तो फोट उलयता कित्याक ताणें खंयचें वर्स तें सांगूंक ना। मे बी ताका सांगपाचें आसतलें की 2027 उपरांत जेन्ना इंडिया आघाडीचें सरकार येतलें त्या नोव्हेंबराक हे खड्डे सगळे आमी पुरयतले अशें ताका सांगपाचें आसा। कारण ताणें सांगून 3 वर्सां जालीं खड्डे आसा तशें आसा। दर पावसान तो खड्डो ल्हान आसता तो व्हडलो जायत आसा। आमी हांगा मुद्दम चूज कित्याक केला हो म्हापशान जो खड्डो आसा हांगा जर आमी पळयत न्ही हो ते फावंटन तयार जाल्लो आसा आनी ते सिवेजीची पायपलायन तरी सिवेजीची जोडणी जावंक ना। नाल्यार म्हाका दिसता एक आविश्कार जसो दुबयन बी
एक मॅन मेड बीच केल्ले आसता तशें हांगा बी आमदारान चिंतला की कितें तरी गोल्डन म्हापशा करपाचें, कारण सिवेज समज जोडणी आशिल्ल्यान थंयच्यान गोल्ड भायर सरपाचें, तशें बी कितें आसा मनान काय म्हणून असो आविश्कार करूंक सोदता. कारण थंयच्यान आमी आतां पावस पडना, पावसान तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें हांगच्यान फावंटन कशें वयर उदक उसळटा आनी येताच्या खातीर हांगा फूल होणके पडल्या सगळे कडेन आनी वाट लागिल्ली आसा. हांगा मुद्दम हांवें जायरात घेवन आयला. हांगा ही BJPची जायरात, हातून ते सप्टेंबर 2024 म्हणटात जॉयन द मेंबरशीप ड्रायव्ह ऑफ BJP. खंय हांव सांगूंक सोदता, जे कोण ह्या मेंबरशीप ड्रायव्हान वता, जे कोण मेंबर जाता, ते सगळे कारणीभूत आसतले गोंयाक ह्या खड्ड्यान घालपाक, म्हापशाक ह्या खड्ड्यान घालपाक आनी देशाक ह्या खड्ड्यान घालपाक. कारण BJPन अख्खो देश सगळ्या लोकांक खड्ड्यान घाल्ले आसा. आनी तुमकां मुद्दम दाखोवंक सोदता, हांगा एक एड दिल्ली आसा आमदाराक आनी ताचेर ताणें बरयल्लें आसा की खंय म्हापशान खड्डे दिसता जाल्यार एक नंबर दिल्लो आसा, ताचेर फोन करून सांगा. म्हणून म्हाका आतां आमचो आमदार धुतराष्ट्र बी काय म्हणून दिसता, कित्याक तोच भोंवना म्हापशान, काय तो हेलिकॉप्टरांनी भोंवता, ताका दोळ्यान दिसना खंय खणके पडल्या ते. समज दिसना जाल्यार ताणें स्वता भोंवचें आनी पळोवचें खंय खणके पडल्या ते लोकांनी कित्याक हाका सांगूंक जाय. काय तो ट्युरिस्ट आमदार दिसता, तो गोंयांत नासता, तो ट्युरिस्ट म्हणून भायर फिरत आसता अशें कोण गोंधळ म्हणटालो, म्हणून ताच्या नदरेक हाडून दिवंक जाय. आमदाराचें हें काम काय सांगपाची बिंगपाची गरज ना. तो कितें करूंक सोदता, फक्त सोशल मिडियान अशें आयलें की लोकांक दिसता हो काम करता म्हणून. हांव सांगूंक सोदता, ही फक्त जायराती पुरते आसता. हे जे आयचे गव्हर्मेंट आसा ते इव्हेंट मॅनेजमेंट गव्हर्मेंट आसा आनी जायरात बाजीन एक्सपर्ट आसा. खरें रस्त्यार सिच्युएशन जो कोण मोबायलांतल्यान भायर येता आनी रस्त्यार येता ताका सिच्युएशन खबर आसा कितें आसा ती. हे जाहिरात भाशेन काय जावपाचें ना. आमी आनीक 2-4 दीस रावतले. समज 2-4 दिसान हे सगळे खड्डे बुजोवन जावंक ना चवथी पयलीं, जाल्यार हे जे डामर आसा ते आमी PWDन भेट म्हणून दिवपाचें आहा व्हरून. कित्याक हे डामर आसा ते कोडोन मागीर तांकां घालूं न्ही. कित्याक हे डामर आसा ती खडी आसा ती आमी सगळे हाडिल्ले आसा. आनी लोकांक जे कोण लोक असल्या आंदोलनान येना तांकां हांव सांगूंक सोदता की हे तुमकां पॅड्स आनी हेल्मेटां आमी आतां घालून आसा. कारण हे रस्त्यार इतले होणके पडल्या खंय तकली आपतात ती सांगूंक जायना, खंय हात मोडत तो सांगूंक जायना. म्हणून आमी हांगा पॅड्स आनी ग्लोवजूय घेवन आयिल्ले आसा. कोणाक गरज आसा ताणें घेवचे आनी म्हापशान पॅड्स आनी ग्लोवजां घालून भोंवचे. काल आमची जी मिटींग जाल्ली ती स्पेसिफिकली गणेश चतुर्थीच्या तयारीच्या निमतान मिटींग जाल्ली म्हापशा म्युन्सिपालिटीन. आनी क्वेश्चन सगळ्या कावन्सिलरान, BJPचे जे कावन्सिलर आसा आनी जे दुसरे कावन्सिलर आमी ऑपोजिशनान आसा तेंच्यांनी काल क्वेश्चन विचारलो की रस्त्याची परिस्थिती इम्प्रूव केन्ना जातली. दर वर्सा आमकां म्हाका दिसता ऑलमोस्ट आतां 7-8 वर्सां जालीं रस्त्याची परिस्थिती सगळ्या म्हापशान अशीच आसा आनी इम्प्रूव जावपाचें कांय स्कोप तरी म्हाका दिसना. म्हाका काल क्वेश्चन विचारलो एका पत्रकारान की तुमकां दिसता काय म्हणून गणपतीच्या पयलीं रस्तो सारको जातलो. म्हाका तर दिसना, कित्याक लास्ट आतां 2-3 गणपती अशेंच गेले न्हू. आमी सांबाळून आपलें विसर्जन करपाक व्हरता गणपती. जे अश्युरन्स आमकां चीफ मिनिस्टरा कडसून जावं MLA कडसून गावता ते केन्नाच फुलफील जायना. आनी ते कित्याक फुलफील जायना हो क्वेश्चन आयज सगळ्या सिटिजन्सान आमच्या इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हाक विचारपाची गरज आसा. ॲप सुरू करता जावं आतां नंबर आमदारान दिला, तो नंबर दिवपाची पाळी येतात. कित्याक जेन्ना अमकें काम घेतलां, अंडरग्रावंड केबलिंगाचें काम आसूं, सुवेजाचें ट्रिटमेंटाचें लायनी घालपाचें काम आसूं, जाल्यार ते तुमी मे म्हयन्यात क्लोज करून तेजेर सारके डामार घालून क्लियर करा न्ही. तुमी रावता कित्याक ही परिस्थिती सामकी पावता म्हणसर. फक्त लोकांक इंजरी हांगा फिजिकल इंजरी जायना जेन्ना पडटा जावं स्कुटरी वयरसून. टायर म्हाका दिसता सगळ्यांचेच टायर आतां पंक्चर जाता सगळी कडेन खड्ड्या खातीर. कितें डेब्री पडलेली आसता रस्त्यार जावं खडी बारीक किडे तेज्या खातीर टायर पंक्चर जाता. शॉक जबर गाडयेंचे खराब जाता, बंपर डॅमेज जाता गाडयेचो. कितले जाणांच्यो गाडयो उदकान सीज जावन बंद पडटा. हेजे डॅमेज फक्त मनशाची हे एक्सिडंट जाता तेजेच फक्त डॅमेज जायना, गाडयो आमच्यो सगळ्यांच्यो डॅमेज जाता ते कोण भरपाई करतलो. लक्ष दिवपाक जेंकां बसयल्या, जे आमचे रक्षक आसा, रक्षक म्हणून जेंकां आमी निवडून काडल्या ते आमचे भक्षक जाल्ले आसा. ते आमकां सांगता हो नंबर घेया, तुमची कितें डिफिकल्टी आसा ह्या नंबरार कॉल करा. बाबा ती खाती दिवन बसयलाय पळय PWDच्या मिनिस्टराक, मागीर परत आनी फॉरेस्ट मिनिस्टर आहा म्हणून नाका कसली खाती दिवन जे मंत्री पदां दिल्या तेंकां काम कितें रे. ह्या मुख्यमंत्र्याक विचारूंक सोदता तेंकां काम कितें. तर ह्या नंबराचेर आमी फोन करपाचो, तुमचें काम कितें.
तुमकां काम कितें आहा आनी रोड मोडल्या रोड तोडल्या हे आमी सांगचे तुका खबर आहा मरे मुख्यमंत्र्याक हांव विचारूंक सोदता 2 वर्सां पयलीं एकूय रोड दिसतो ना म्हणून पळय तुमी सांगलेले ते 2 वर्सां सोंपली सगळी हे तिसरो पावस हांव हांगा येता अंजूंच्यान हांव हांगा येता म्हणजे हांव ते दाखोवपाक बाबा पळय व्हणो आहा हे हांगा व्हणो आहा हे सारकें करा आनी तुमकां नंबर कित्याक जाय सगळी मिडिया धाडटा मरे सगळ्याचेर जी पळय खाती दिल्ली आसा तेचो बरो वापर जाता काय ना हे सांगपाचें काम कोणाचें मुख्यमंत्र्याचें आसता घरांचो जो आवय बापूय आसा पळय तेचे पळोवप आसता घर सारकें चलता काय ना ते आमकां कामाक लावनाका आमकां कामाक लायले का आमी कामाक लागले 27 शाट करून उडयतली नसता नाबूद करतली आमी हे सरकार कळ्ळें नसलें खोटें सरकार आमकां नाका आमी जिखोवन कोणाक हाडले ते मंत्री उठले दुसऱ्यान गेले आनी आयज ते कितें सांगता हे आमी करूंक ना रे काँग्रेसीच्या टायमार जाले अरे बाबा तुझ्या गार्डनाची माती पळय ती भांगराची पेटी वास येता काँग्रेसीचो मरे तुझ्या घरिण्याक आख्या वास येता काँग्रेसीचो मरे आनी ते काँग्रेसीच्या काळान जाले म्हणून सांगता तूं खंय आसलो तेन्ना जर काँग्रेसीच्या काळान जाले तर त्या मंत्र्याक काल पळय तेणी एक वक्तव्य केले हे ते काँग्रेसीच्या काळान जाले आमच्या काळान ना पण त्या मंत्र्याक हांव म्हणूंक सोदता की गार्डन घरातले गार्डनाच्या मातये पासून भांगराच्या पेटये पासून तुमच्या घराक वास येता काँग्रेसीचो आणि काँग्रेसीन केले म्हणून सांगता तुम्ही काँग्रेसीन जर केले तुम्ही खंय आसले त्या टायमार तुमचे आई वडील खंय आसले पॉलिटिक्सात नसले खंयच्या पार्ट्याक काम करताले ते हा काढा मरे त्यांच्या फायली वयर जे पळय घराण्यान नांव दवरला आवय बापायन नांव दवरला ते घालोव नाका म्हणजे चेडोच सांगता की आपलो बापू हितून आसलो चेडोच सांगता माझ्या डॅडीन हे केले इनडायरेक्ट म्हणपाचे म्हणजे तेन्ना तेंचे डॅडी थंय आसले मागीर काँग्रेसीन कितें केलें तर ह्योच मंत्री सांगता जाल्यार हेचेर मुख्यमंत्र्यान घेवपाची न्हू बाबा हे तूं कोणाक काँग्रेसीन केलें काँग्रेसीचे सगळे आमगेर येयल्ले आमरे बसलेले आमरे आमच्या पार्ट्यान खुर्च्या आमीच दिल्या मरे सगळ्यांक सगळे मंत्री जितले आसा पळय तितले काँग्रेसीचे बीजेपीन भरल्या तुमी तेंच्या फायली वयर काडचे आनी काँग्रेसीन केलें म्हणून सांगू नाका तुमकां जर क्लीन करपाचें आहा जाल्यार आतां फायली करा नितळ करा रोड नितळ करा आयज तुमी पळयला हे जे रोड आहा पळय सगळे पिड्ड्यार जाल्लेले आनी कारण कितें आहा पावस पडल्या कारणान हे रोड पिड्ड्यार जाले म्हणून आमच्या आसगांव एक हें आसा की सगळे तेंच्यांनी पायपलायन घातल्या परत ती अंडरग्रावंड केबलिंग घातल्या हितून सगळे रोड पिड्ड्यार जाला इवन शिवोले सुद्दां रोड पिड्ड्यार जाले पण आता चवथ येयली चवथीक लागून हे आता बेगीन हे रोड सारखे करूंक जाय कारण की लोकांक बऱ्यो अशें बाजाराक वचूंक जावं विसर्जनाक सारकें हें जावंक जाय कित्याक हांव मागता की हेंच्यानी बेगीन करपाक जाय.